गायन घेऊया T10 पेज नंबर 206 चौथा आणि 5वा श्लोक. तिच्या माथ्यार चीक चिकतात माणका मोत्यानो केत्रा गोल्या गुलाबांचो पाया दोम दोम कोलांचो आमची कालचा मोर गोठात शिव्या देवाक दिन वाजतात आमची कालचा मोर गोठात शिव्या देवाक दिन वाजतात संवसारांतल्यान विकालती सगल्या वनवर्ती सोर्गार आंगवार माय सोर्गारांनी आमकां वर देवा मुखार आमची कालचा मोर गोठात शिव्या देवाक दिन वाजतात आमची कालचा मोर गोठात शिव्या देवाक दिन वाजतात. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या मिसाचे भेटेन. आयज त्रिदुमाचो दुसरो दीस सान बार्तोलोमेवाचे परबेची आमची तयारी. सान बार्तोलोमेवाचे मजतीन आमच्या शेता बाटांचेर आशिर्वाद आनी आमच्या मिसांवांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता एंजल वाज आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यान दवरुया आयच्या दिसाक क्लाउदिया गोन्साल्वीस लोबो आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच मागुया झेन फेर्नांडीस ह्या भुरग्या पासत जो बरो ना देवान ताका बेगीनच पेकोवणेचो हात लावंक आनी सगळीं जीं कोण बरीं नात भलायकी जांची बिगडलेली आसा तांकां सगल्यांक पेकोवणेचो हात लाय आनी तांकां फावो ती सेवा दी म्हणून देवा लागीं मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आज पवित्र सभा बागयोन तांकवार मारी ही आमची राणी. देवान तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केल्या. आज आमी किरीत भाशेन हो उगडास करता समरोण आमी करता तेन्ना किरीत भाशेन मारयेन देवाचें उतर आपल्या जिवितान पाडलें आनी हाका लागून देवान तिका जेजूचो किरीत भाशेन पाटलाव करता आसतना सांगाती सोडवणीची म्हणून स्वर्गार आनी संवसाराची राणी म्हूण तिका मुकुट फावो केलो. आमकांय देव हेंच भाग फावो करतलो जेन्ना आमी आमच्या जिवितान देवाची आज्ञा पाळटा देवाच्या उतरा पोरमणे चलता आनी देव आमकां दाखयता ती वाट आमी आमच्या जिवितान दवरता. तो देवाचें राज आमचे मदीं येवंक उदीक आनी उदीक तें विस्तारूंक आमी वावरूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून थोड्यान उचारून वायट धरणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. भोव मोगार बापा तुज्या पुताचे आवय कांकवार मारीक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय. ह्या तुज्या उपुरबायेच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक स्वर्गा राज्यान तयार करून दवरल्या ती मोहिमा आमचे माय राणीचे विणवणेन आमी जोडूंक पाव म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासून चलयता सासणाच्या सासणाक.
इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. कालोखान चलतले लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चोडयलोय. सुटकेच्या वेळार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुज्या फुड्यान ती आनंदभरीत जातात. कित्याक मिद्यानाक केल्लें तशें ताचें बाराचें झू, ताच्या कांदायली काटी, ताचेर झुडून करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपावून गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ओलकोतली हे नांवान. अजापवंत बूत दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगांचो बाप, शांतीचो कुंवर, ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाचे शिंवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तांव नितेखाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज थापतलो आनी राखतलो. दरबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. परतून म्हणुया. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उदेती तावन अस्तंते पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगळे राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मोल्वा वयर ताची मोहिमा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सर्वेस्परा, आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपल्या उंच सदरेर तो चडून बसला. उंच तावन वडो घालून तो पोलेता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. कित्याक तो दुलेंतलो उबारता, दुर्बल्यांक शेणांतलो वयर काडटा, कुंवरां बाराबर ताका जागो दिता आनी आपले परजेच्या कुंवरां मदें ताका बसयता. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. नमान मारये, कुरपेन बोरलोले, सर्वेस्पर देव तुजे सोवें. सोदोय गे तूं ओस्त्र्या मोदें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक
Sorbes poram soi soi. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. Tuमचे सवे आसूं. मातेबा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू कोडे उलयता आसतना ताची आवय आनी बाबूयण पावून सोदली आनी भायर उबी रावन ताचे कोडे उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेसून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी बाबूयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी बाबूयण. कोणूय स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज आमी आंकवार मारये आमची राणी, तिका देवान स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली आनी हो समोरून आज आमी किरीत भाशेन देवाक दिनवासून आज आमी समोरमता. मारयेन आपल्या जिवितान देवाची खुशी केली म्हूण आमी सगळीं बाबा भयणीनो नियाळटा. मारयेन देवाचें उतर गोठ आपल्या जिवितान पाळलें, तें सांबाळलें. पयले सुवातेर आपल्या जिवितान नियाळलें आनी उपरांत तें जिवितान पाळलें. मारिया सदांच देवाच्या राजेक सदांच तयार आसली. आपूण आपलें जिवीत देवा खातीर भेटयलेली. भुरगेसपणींतान तिका देवान आपूण किरीत भाशेन ह्या संवसारान दवरलेली, मागलेली खरी. तिका गोर संभवान बाबा भयण निश्कोडूंक दवरली. तरी पुतान मारयेन आपल्या जिवितान हो प्रयत्न सोडून दिवंक ना. आपूण सदांच देवाच्या राज्या खातीर आनी देवाक अदीक आनी अदीक महिमा दिवचे खातीर आपल्या जिवितान हें तिणें केलें. हो भयणीनो, आदल्या कोरारान आमकां जाकोब आनी साव हाचे विशीं आमकां खबर मेळटा. जेन्ना जाकोबाक विचून काडलो तेन्ना ताचेर ताचो भाव कोलपलो आनी ताका पडून वेचें पडलें. उंच दोंगरार वचून तो लिपून रावलो आनी थंय देवान ताका एक दर्शन दाखयलें आनी एक किरीत भाशेन इस्काद वो स्टेरकेस आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन, ती वयर निसोण चोडटा ती देवान ताका दाखोड केली. खंय स्वर्गार वेता पळय ती. आनी जाकोबाक अशें देवान किरीत भाशेन आपलो संबंद ताचे सवे आसतलो, सदांकाल तोखतलो आनी सदांकाल ताका स्वर्गार वचपाचें हें इनाम देवान ताका फारीक केलें. आमच्या जिवितान आमी संवसारान जियेता तेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे तर आमी जियेत जाल्यार देव आमकां उपोट देण्यांनी भरता. स्वर्गाराज आमचे मदें आसा. भयणीनो, आमचे बापा म्हणटा आसतना तुजें राज आमचे मदें येवं दी अशें आमी प्रार्थना करता. दर दिसाक सायबीण मायन आपल्या जिवितान हें राज विस्तारूंक आपल्या कुरण्यांनी तिणें दाखोड केलें. जावं तें आपले मावशी भयणीक भेट करूंक, जावं तें लग्ना बसल्यान, जावं तें शीस आपल्या घरांत येता आसतना, जावं तें जेसू कालवार पर्वतार चडटना, जावं जेसू निमाणो आपलो स्वास सोडटना, जावं पवित्र आत्मो शिसाचेर देंवतना. मारिया सोडवणेच्या इतिहासान आपूण सदांच तयार आसली आनी हाका लागून स्वर्गार आनी संवसाराची राणी हें देणें देवान तिका शेवटाक आपल्या पुता बरोबर फावो केलें. आमी जाणा जेजू स्वर्गारान संवसाराचो राजा, पूण आपल्या आवयकूय हें देणें ताणें फावो केलें. म्हणटच आज तिचें आमी समरण करतना मारयेन तर स्वर्गाराज हाडूंक ह्या संवसारान जायते प्रयत्न केले जाल्यार आमकां जेजूच्या शिसांक होच उपाय दिला. आमी ह्या संवसारान जियेतना देवाचें राज विस्तारूंक वावरुया. जावं जायते फावटी आमचें मन निबोर जाता, आमी देवाक आयकना वा आमी जायती देवाच्या उतराक बरे तरेन आमच्या गर्भा उद्देशी आमी ताचो पाटलाव करिना. Sometimes we are disobedient. Sometimes our pride leads us to the doom. Sometimes we have our own reservations. आज देव आमकां हे मारयेचे समोरमणे वरवीं आमकांय बाबा भयणीनो उगडास करता. जो कोण
देवाचें उतर पाडटा, जो कोण देवाच्या उतराक राजी जाता, जो कोण देवाचें राज विस्तारूंक आपलें जिवीत खोर्चिता, ताका सगळ्या स्वर्गा राज्यांत जागो फावो जातलो. आमी दर दिसाक होच प्रयत्न करुया. आमकांय मारी भाशेन ह्या स्वर्गा राज्यांत उदीक आनी उदीक मुकूट मेळूंक, आमकांय सगळ्यांक त्याच देवाक रूप रूप भोगूंक आमकां एका दिसाक फावो जावंक कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39. C25. बापा नामचे लागी दिवूंक तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रीतून कोंता वेली, तिचेर तुका समर्पिता संसारांतली सगळ्यां सोंसली. मोगाळ बापा घे तूं मानून हें सामकेलें व्हड उणेपण, राधाकाशी दिता घालून तुका आमचें सीण अर्पण. मोगाळ बापा घे तूं मानून हें सामकेलें व्हड उणेपण, राधाकाशी दिता घालून तुका आमचें सीण अर्पण. उबी रावया. म्हज्या बाबूने म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या नातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान कुसार तुका आपलें समर्पण करतना आमकां आपल्या आवयच्या गोपान घाली. तें समर्पण आतां आमी तुका भेटयतना जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानता तसलें आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक आमी पाव म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापूत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो वागेवन तांकवार मायेचो भुक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावन तुजी कोनवाडाय आमी वाकाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता, सोर काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दोयेडाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशाकुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबा संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणीक आमचे थाडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचेर आमी येता ताका सोय. पूण सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो,
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही मोशा रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमची पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनव जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जीची कुड्यान रगोस येतल्या आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनव शिवोनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे सागुतीन मेल्ल्या समेस्तां चेंपोर चोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय सल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, चे रास आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबोसके आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल. जी खुशी परमे तिका शांती दे आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जियेता राजूच चलयताय सासणाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचेय सगळे आसूं. माय मगन एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून
समजू आसा म्हूण समजूं हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आख्खोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेग आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सासणाक तुजे येवजण जाले आमचे मोदे बिरान करचे सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आंकवार मारीचें राणीपण समोरोबून हे दिन वासनेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ही आमची सुर्गीची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजू रायाचो पाटलाव करूंक शिकोव आनी मोरदां उपरांत सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवन सुपूर्णायेन सुखे जावंक आमी व्हरूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बोलकार गायन घेवया T48 पेज नंबर 224 T48 संसाराची तू